Following concerns raised by social worker Roquezino D'Souza, a team of officials, along with MLA Anton Vaz and Consalim Panchayat representatives, visited the Consalim PHC to review staff and facility shortages. Authorities assured that the key issues, including the shortage of doctors and staffs, will be addressed within the next 2 months, bringing hope of improved healthcare services for the residents. सेक्युरिटी ना आतां तेका खबर आहा सेक्युरिटी खबर आहा बाबा म्हाका वयर हाडलो आहा बाबा हांव वयतलो कितें करून रिमोटाचेर एक व्हीलचॅरा रिमोट आहा तूं म्हाका सांगाय मेन प्रॉब्लम तें आहा आमकां जाय सेक्युरिटी कोणें आमकां व्हरपा जाय आमी डिजेबल आमकां एक मनीस जाय आसता तेच हांवें आतां हिंगा डिस्कस केलोलें बाबा आमकां एक मनीस जावो की आमकां व्हरपा वयर व्हरपाक आमी डिजेबल म्हूण मागीर आतां सांगोनूय तेंच सेम रिजल्ट आतां वयर येता आसतना म्हाका सेम जालोलें व्हीलचॅर सांगलें व्हीलचॅर थिंगा वयर आहा म्हळ्यार व्हीलचॅर मुजे बरें पावना सर तुका खबर आहा न्हू सरा देखून खबर आहा सर येता तेन्ना हांव येतलो सरा सांगलें व्हीलचॅर सांगलें म्हूण आनी व्हीलचॅर हाडला दवरला डॉक्टर येयल्या चोयल्या सेक्युरिटी सांगला गेला व्हीलचॅर वयर हांव रावता सकल वयर चलोन येवन बोवाड केलें तशें थिंगा दोग जाय येयले तेदो व्हीलचॅराचेर घेवन येयले आनी हांव थिंगा सांगलां डिस्कशन केलां ते रोग जावन चोय हांव हिंगा वयर आहा सगळे गेले म्हणटकीर हांवें हिंगा रावपाचें सध्या आतां आमी वेलसांव विलेज पंचायत हांगा आमच्या PHC हांगासर आसा आनीक हांव चडान चड देव बरें करूं म्हणटा आमचे बट सराक तशेंच आमचे डॉक्टर आसा हांगा आनी सरपंच बी आसा आनी लोकल आमचे कडेन आमचे भाव हांगासर येयल्ले आसा आनी मुद्दम आमी गोवोरमेंटा कडेन आमी जी फेसिलिटी जी आसा जी PHC कांसावली जायते आमकां शॉर्टफॉल आसा आसलें पूण आमी डिस्कशन करून आमी जाता ते भाशेन आमचे जे रिक्वायरमेंट कितें आसा ते आमी आतां सरा लागीं आमी रिक्वेस्ट केला आमचे डिमांड जे कितें आसले आमचे PHCचे डॉक्टरूय आसा तेणें जे रिक्वायरमेंट कितें आसा तें सगळें आमी एक्सप्लेन केलें आसा आनी विदीन 2 मंथ्स आमकां जी कितें फेसिलिटी आसा ती आमकां सगळ्यांक ऑलरेडी एश्युरन्स दिली आसा की आमी जाता ते भाशेन आमी जी फेसिलिटी जी कमी आसा ती आमी दितले तशेंच आमचे शॉर्टफॉल आसा आमचे जे MTS बाकीचे जे शॉर्टफॉल आसा तेवूय फिलअप करून आमकां आमच्या हे कोर्टाली कॉन्फरन्सीन जे आमची PHC आसा तांकां आमचे जे रिक्वायरमेंट आसा ते आमकां सगळे पावयतले हांव खरेंच काळजांतल्यान देव बरें करून म्हणटा गोवोरमेंटाक कित्याक हेल्थ मिनिस्टर तशेंच CMाकूय तशें कित्याक आमकां जी फेसिलिटी आसा ती आमच्या कांसावली लोकांक आमकां मेळपाक जाय कित्याक लोकांची जायती कंप्लेनां केन्ना केन्ना येतात ती आमकां कंप्लेनां येवपाक नाका ताका लागून आयज आमी मिटींग घेतल्या आनी बरी मिटींग जाल्ली आसा आनी आमचें डिस्कशनूय बरें जाल्लें आसा आनी आमकां जी फेसिलिटी आसा ती जरूर आमकां 2 म्हयन्या भितर जे आमचें जें हॉस्पिटल आसा तें बरे भाशेन चलतलें इतली म्हाका हितून गॅरंटी आसा कित्याक आयज आमचें डिस्कशन जालां तशें हांव MLA घेवन हांव CMा बोगले गेल्लो तेचो म्हगे व्हिडिओ आहा आनी हांवें 4-5 प्रश्न घेवन गेल्लो म्हजे कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हजे वेलसांवचे आनी पयलो हेल्थ सेंटराचो कांसावले हेल्थ सेंटराचो त्या कांसावले हेल्थ सेंटरार लोक जायते सांगतालो डॉक्टर्स बरे आहाय नर्सीस बरे आहाय सगळो स्टाफ बी बरो आहा पूण कितें आहा तांकां शॉर्टेज ऑफ स्टाफ आहा शॉर्टेज ऑफ डॉक्टर्स आहाय सो हें घेवन हांव CMा बोगले बसलो आनी CMा सांगलें कित्याक म्हाका हिंगा इन्फॉर्मेशन मेळटालें केन्ना कोण येयना कोण खबर घेयना अशें म्हाका एक इन्फॉर्मेशन मेळटालें सो CMान ताबडतोब आज सॅटर्डे हिंगा इन्स्पेक्शना तांकां सांगलें वचोन इन्स्पेक्शन करें हांव काळजांतल्यान देव बरें कर म्हणटा CMाचें की तेणें हें आज सॅटर्डे हें इन्स्पेक्शन दवरलें आनी हेल्थ सेंटराक आनी तेजे भाशेन हांव आमच्या MLAकूय देव बरें कर म्हणटा कित्याक तेणें हो प्रॉब्लेम मुखार वयलो आनी आज आमकां दिश्टी पडटा की कितली शॉर्टेज आसली कितले डॉक्टरांनी तांकां एक्सप्लेन करून सांगिल्लें त्या कडेन आपण वायट दिनाय बट तेणें दाखयलां डॉक्टर शॉर्टेज नर्सीस शॉर्टेज आनी मेडिसीन थोडी शॉर्टेज हें आमकां आज कोण येयलें हांव काळजांतल्यान देव बरें कर म्हणटा आनी मिडिया पिपलाक तुमी आज तो व्हायरल केलो की आमी मेळ्ळे CMान हें ताबडतोब हें केलें ही तर आमकां आज तर फेसिलिटी ना हिंगा कोण येताय हे हेल्थ सेंटराक कोण येता पूण निडी पर्सन कोण गरज आहा तो येता पयसो आहा तो प्रायवेट हॉस्पिटलां वयता त्या पासत न्हू आज एज अ सोशल वर्कर जे हांवें कितें मुखार हाडलें तेजो म्हाका बेनिफीट दिश्टी पडलो